श्रीराम। जय श्रीराम। अथर्ववेद आलतीनो, खूप वर्षांनी तुमच्या मुखार हट्टा एक नाटकुले, नाव जाऊन असा बाल रामायण। येवकार येवकार, आईस खुशीचो दीस, अन्यायाचेर न्यायान, काळखाचेर उजवाडा जैत मेळेला। आमचो प्रभू श्रीराम आपल्या घरा पडतला। खुशीचो दीस आईस खुशीचो दीस, पूण ह्या दिसा फाटली काणी जाणल्या काय कोणी? जाणटेल्यांनी सांगल्या, नेणटेल्यांनी ऐकल्या, पूण माणकुल्यांनी जगयल्या। ऐकूया गजाल रामजन्माची, ताणी भोगिल्ल्या वनवासाची, सीता हरणा खातीर झाल्या घोर युद्धाची, न्यायाच्या जैताची। खूप वर्षा आधी एका दाट जंगलांच्या वतालो एक कोवळो कुमार, घेऊन खांद्यात कोवळेचो भार, उठते पाय हा स्वठार, अरे हो तर आमचो बाळ श्रवण कुमार। खांद्यार कोवळी म्हळ्यार आसतले दृष्टी नाशिल्ले ताजे जाणटे आवय बापूय शंतनू आणि गुणवंती। बाबा पळय, वताचो रखरखो तानेला जीव सांगतो, तुझोय जीव शिणला आसतलो, एका उतरान लेगीत तूं सांगचो ना, नाय दाखोवन दिवचो ना, मातसो दी थारो तुज्या जिवाक आणि आमकाय एक उदकाचो बोट। ना गे आई, थकूंक ना हा, तू काळजी बेश्टी करनाका, तानेल्यात तुम्ही, वता न्हय देगे आणि भागयता तुमची तान। श्रवणबाळ उदक हाडपाक न्हय देगेर वता। शिकारीचो दिश्टीबाण पडटा, उदक नितळ करता तामियो भरता, परतून एकदा उदक नितळ करता घोट मारतलो इतल्यान बाण येऊन बसता। राजकुमार दशरथ श्रवणा म्हण येता आणि जाता अजाप। जनावर समजून जाते राहीन मारलो बाण, तो तर एक कवळो कुमार। उलोवपाक उदक वेळ ना, हे उदक वरून दी माझ्या आवय बापाय। आई गे बाळ श्रवण सोडता प्राण। श्रवणा श्रवणा श्रवणा, दशरथ धावत वता, शंतनू श्रवणाक उलो मारता, दशरथ आवाजाच्या दिकेन वता, तांकां पळोवन दिता। बाबा कितको हो कळाव केलो येवपाक, जीव आमचो वचपा झालो ह्या दृष्टीहीनांची नदर तू। दशरथ जाणट्यांक पळोवन हळहळटा। बाबा पोकीसो कित्या, किदें जालें, उलय मरे म्हज्या पुता, कोण कोण तुमी, आमचो पूत खंय? अनर्थ घडलो आई, अनर्थ घडलो, शिकार करताना अनर्थ घडलो, जनावर समजून कवळ्या कुमाराचेर बाण सोडलो। दोघांय रडटात। हाय रे आमच्या दैवा, आमची दृष्ट तू वेली, जाणटेल्यांच्या चरणार कवळ्या माझ्या पुता निधयलो। किदें उलो समजना, हाव हाव दशरथ कौशल देशाचो राजकुंवर, म्हज्या हातान नकळत पाप घडले, क्षमा मागपाक म्हाका तोंड उरले ना, पूण दिता तुमकां हांव उतर, व्हरता म्हज्या राज्यान, कांयच कमी तुमकां पडपाची ना, भुताची तुमच्या तुमकां कमी लेगीत जाणवची ना। कसलो मास तुज्या संपत्तीचो, तूं सुख भोगपाक पावपा ना। आमच्या जाणट्यांच्या आधार तुवें गतप्राण केलो, तुवय पुत्र वियोगान मरतलो, शाप आमचो तुका, केन्ना तूं शाप मेळपाक ना, पुत्र श्रवणा। राजकुंवर दशरथाच्या दोळ्यांतली दुकां भावता थांबना, एका क्षत्रियाक हे सोबना, पण करतलो किदें, अघटीत हे अनर्थ घडले, श्राप किदें तो ताका कळूंक ना, कळूंक ना म्हळ्यार ह्या शापाची तीव्रता ताका जाणवली ना। कांय वर्सां सरली, दशरथाचो राज्याभिषेक झालो, राजकुंवर दशरथ राजा दशरथ झालो, राजाच्या आशिल्ल्यो राणयो तीन, कौशल्या सुमित्रा आणि कैकेयी।
तिघा राणियांचे पूजचार राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न. सौती सौती भयणी भयणी चारूय पूत कोणाची आवय खंयची कळनासले, इतके रगत दाट आशिल्ले. चौगायच्या बाळगिनांनी देश खोशयेन न्हातालो. भुरगेपण सरून राजभिंडे राजकुंवर झाले तयार, सगळ्या विद्यांनी पारंगत. शिवधनुष्याची लायता दोरी कडक करून तुटले, जनक पुत्री सीते वांगडा रामाचे लग्न झाले. जाईना आता मजा, राज्यात नव राजा देऊया, राम घरान वडलो राजा ताकाच करूया. पुताचो मजा राज्याभिषेक, आणि तुझी कसली म्हणावत असा. नशीब मजे फुटके, आणि किने म्हणपाचे, डोळे असून कुट्टी झाल्या, तुका कसे म्हणू समजवपाचे. तुझेर अन्याय जाता तो पळून दुख जाता माका. मजेर आणि अन्याय कोणे केला आणि माका कशी खबर ना. आसतली कशी, पुता मोगाची पट्टी बांधल्या तुवें. राजा म्हणता न्हय तू पट्ट राणी आपली, पण ते साफ फट कौशल्य तांची आवडती राणी, ती जातली राजमाता, तू न्हय. मंथरा जिबे घाड तुझ्या. प्रश्न राजाच्या मोगाचो असा, इतलो तुझेर असा मोग झाल्या सांग तांका. रामाच्या बदलाक राजकुमार भरताक राजा कर म्हण. तांचो म्हजेर खूप जीव, ते आयकतले, पण म्हाका म्हजो राम राजा जाल्लो जाय. जावनी तर ताका राजा, म्हाका किदें, तुजे बरे चित्ता म्हण हांव वायट, पूण एक याद धर, फाल्यां राजमातेन राज्या भायर काडना जाल्यार पुरो. राजकुंवर भरत किदें कमी आसा त्या रामाकून, फाल्यां राजकुमाराक तुजो लाडको राम नोकर करून वडयना जाल्यार पुरो. राणी साहेब, हे किदें किदें जालां तुमचें, कोणें दुखयले तुमकां? तुमी. हांव आतां किदें करूं तें सांगात, तुमी सांगता तें हांव करतलो, वचन म्हजें. वचन पाळप हो क्षात्र धर्म, जाणा न्ही तुमी? तूं फक्त माग राणी. राजकुमार भरताचो राज्याभिषेक करपाचो आणि रामाक 14 वर्सां वनवासाक धाडपाचो. नाका राणी नाका, हे तूं केन्नाच चिंतपाक शकना. कोणे भरली ही दुर्बुद्धी, तुझो प्राण प्रिय पूत ताका तू वनवासाक धाडपाक सोदता. राम येता, दशरथाच्या पाया पडटा. दुखी जाऊ नकात, म्हजे भाग्य की हांव तुमची वचन पूर्ती करता. राम पाया पडटा, तिघाय आवयांचो आशीर्वाद घेता. कळकळी मात ओगीच असा, मंथरा पैशिल्ल्यानच मुरगडटा. रामा बरोबर आसा ताजी घरकान सीता आणि भाव लक्ष्मण, सगळी जाणा झाल्या दुखी. राम पुत्र राम. महाराज दशरथान सोडलो प्राण, सगळी जाणा रडतात. काळ हळूहळू मुखार सरता. सुंदर असे अरण्य पळून ती भारावल्या, इतल्यान राजकुमार राम तांका दिश्टी पडटा. रामा पळून शूर्पणखा भारावता, मोहित जाता. हे कुमार, हांव लंका कुमारी शूर्पणखा, तुम्ही दिसना फुडें हांव मोहित जाली, तुमचे कडेन लग्न जावपाक सोदता हांव. राजकुमारी, आमच्या देशान तुमचे स्वागत असा, तुमच्या भावनांचो करता हांव आदर. माफी मागता, हांव विवाहित असा, माझी घरकान सीता आणि भाऊ लक्ष्मण आम्ही ह्या अरण्यात राहतात, तुमचो आदरतित्य करपाची एक संधी आमका दिवची. शूर्पणखा वता रागा, ती दुखावल्या. प्रभू राम नमस्कार करता आणि वता आपल्या सीतेकडे. पळय झाल्यार शूर्पणखा येता फाटोफाट. हे कुमार, तू ह्या तुझ्या बायले खातीर म्हाका ना म्हणटा? लग्न जा म्हजे कडे, अजरामर शिव भक्त लंकाधिपती महाराज रावणाची भयण हांव लाडकी. ह्या तुच्छ बायले वांगडा रावन तुका मेळपाना कांयच, सोड हिंगा यो म्हज्या वांगडा.
तुझी इतली कापासतात सीतामाई बद्दल उलोपाक तुका कोणे दिलो अधिकार? लक्ष्मण फाटी फुडे पळयनासतना बाण मारून शूर्पणखाचे कापताना शूर्पणखा विवळटा. आता लाग चलू हांगच्यान जगत सुंदरी. शूर्पणखा रागान वता, अपमानान दुखी जाऊन रावणा म्हणून पावता. ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय. इतल्यान येता शूर्पणखा. भाई, हे किदे झाले माझ्या बहिणी? हॉर इतको रक्ताभा? भाई म्हणत घडिल्ली गजल सांगता. इतली कापासतात त्या कुमारांची माझ्या बहिणीक नयकारले आणि कापले ताजे नाक, हो तर माझा अपमान. रागा रागान दशानंद सरलो भायर. सुंदर अशी सकाळ, राम सीता आयल्यात फळा फुला एकठाय करपाक. इतल्यान आयले एक सुंदर अशे हरण, काळे भोर डोळे भांगराळे आंग. माता सीता अप्रुपली, इतले सुंदर हरण तिने केन्नाच पळयले ना. प्रभू रामा तिने हरणा विशी सांगले. प्रभू राम गेले हरण हाडपा. लक्ष्मणा लक्ष्मणा वाचय मका. आवाज ऐकून दोघांय भिली. माती, ह्यो आवाज भाईलो, पूण माझा भाई केन्नाच वाचोवपाक विनवणी करपाना. हे दिसता कोणाच्या तरी कपट कारस्थान. तू हांगाच राव. ही लक्ष्मण रेखा आखले हवेन, किदेय जाऊ ही करू नका पार. लक्ष्मण धावलो आवाजाच्या दिके. भिक्षाम देही. हे माते, घाल एका भिक्षुकाक भिक्षा आणि जातली तुझी पूर्ण मनोकामना. खिणभर रावत महाराज, येता हो घेऊन अन्न. सीता घेयात महाराज, माझे येता मुखार. इतलो तुका माझ मुठभर धान्याचो? भिक्षुक हांव तुझ्या दारान आयल्लो. करपा असा अन्नदान झालं दी मुखार येऊन, नाजाले घे माझ्या रागाचो अनुभव. माफ करात महाराज, नाशिल्लो माझा उद्देश तुमका अपमानित करपाचो. पण परिस्थिती असा अशी, आखल्या ही रेषा माझ्या भावावरी देरान वाचोवपाक माका भय आशिल्ल्या संकश्टातल्यान. एका भिक्षुक आणि संकष्टा मधलो फरक तुका कळना? माझो हो घोर अपमान, नाका तुझी भिक्षा माका. सीतामाई मुखार वता. लक्ष्मण रेषा करता थंय असा पार. येता आपल्या खऱ्या रूपान आणि धरता ती. वाट तर ही लंकेची. दृष्ट रावणान केले सीताहरण, करू आता किदे? मुखार धरियो येदा वड. लहान असताना दिळा हवेन सूर्या वता हाव पलतडी मारून एक हनुमान उडी. घे सका हनुमंता मजी निशाणी, वळखची ना नाजाल्या मजी ती राणी. कळाव करनासताना विराट रूपी हनुमंतान घेतली अवकाशान उडी. जय श्रीराम जय श्रीराम. दाखवली बुद्धी ज्यांना, माता सीता खुशीन झाली. रावणा मुखार रावण लागलो हसपा. अरे कोण रे तू माकडा, हांगा किदे करता? राज्यान आमचा नवीन उत्सव दिसता. हाव रामदूत हनुमान, सांगपाक आयला माता सीतेक प्रभू राम बेगीनच येतले आणि तिका घेऊन परत वतले. अशे हाव असताना हे असा शक्य? तो पर्यंत उरतलो. तोंड तुझे चढूच चलता, शेपडी खूप वळवळटा, हडत रे ते आणि भेटून दिया शेपडी ती. हनुमानान ती संद हेरली. हनुमानान हांगा थंय मारले उडयो, लायलो उजो भांगराच्या भालात. राम नाम चितारलेले फातर लागले उफेवपाक. सगळे वानर सेना आयली राम सेतू घडोवपाक. राम पळयता वाट रावणाची, सुरू करपाक घनघोर युद्ध. वाचोवपाक लक्ष्मणा प्राण उखलून हाडलो द्रोणागिरी पर्वत. Thank you.
दशानंदाचं वध केलो. राम राज्य आले, अन्यायाचे न्यायान जैत मिळविले. काळोख सरलो, फाकलो उजवाड, लागली तोरणा घरादारां. केलो दसरो राज्य अभिषेक विभीषणाचो, आणि धरली वाट आपल्या राज्याची. अयोध्या सजल्या भांगराळी, योकारा रघुनंदनाच्या. दिवाळीच्या सुमुहूर्तात अवतरली तिघाई जण. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.